वॉज स्टार्टेड बाय मी. ओके. आगवादसान शिफ्टिंग करप सगळें हांवें केल्लें तेन्ना. हांव अशेंय म्हणिना की एवरीथींग वॉज सामकें आयडियल कशें. म्हणजे कोणा कडेन मोबायल नासतालेच अशें हांव म्हणूंक शकना. हांवें म्हज्या कारकिर्दीन कितलेशे रेड मारिल्ले आसा आनी बरेचशे मोबायल जप्तूय केल्ले आसा. पूण आयच्या दिसाक आज सगळी इलेक्ट्रॉनीक यंत्रणा आसतना, सर्वेलन्स कॅमेराज आसतना आनी कितलेशे आजून गॅजेट्स घालूंक शकता, ह्या आयच्या काळान इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर मोबायल जप्त करप, इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर ड्रग्स सिजर जावप, डेफिनेटली देर इज ऑफिशियल हँड इन दीस. हे कोण भायलो करतलो? अरे तुम्ही काढले आणि सिव्हिल ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या हातांतल्यान हे पोझिशन काढलें आनी पुलिसांच्या ताब्यात केलें. आज SP रँकाचो मनीस थंय हेड ऑफ दी प्रिझन्स, पुलीस. सो पुलिसांच्या हातान दिवन कितें फरक जालो? कांय फरक जावंक ना. वेल एंड वर्स जालें. सो म्हाका अशें म्हणपाक जाय की तुमची कॉम्प्लिसिटी आसल्या शिवाय हें घडना. तुम्ही सगळे ते हात मेळूनच चलयता आनी इट इज अ क्लियर कट केस ऑफ करप्शन. हय, म्हणून तांकां कितें तरी मेळटा न्ही. जी ऑफिशियल मशिनरी आसा तांकां मेळ्ळ्या शिवाय कोण फुकट सोडटलो? आज कितें फुकट चलता ह्या राज्यान? कोण सोडचो ना. सो दॅट इज वाय आतां हे ते आढावो घेवपाक जाय. चीफ मिनिस्टरान हाजेर बसपाक जाय. वेर आर द लूप होल्स हे काडपाक जाय. अशेंच सोडून दिलें म्हणून जायना तें. सो हांगा प्रॉब्लेम जाता तें कोणाचें लक्ष ना. आनी लक्ष आसा जाल्यार सुद्दां इट इज जस्ट टेकन फॉर ग्रांटेड. आनी जे कोण आपले कितें मेळटा तें कमोवपाचें काम करता, दे आर पुटींग अ ग्रेव रिस्क टू अदर इनमेट्स जे हें करिना तांकां. हे जे ठरावीक करता पळय ते तांकां दुसऱ्यांक भिवन दीस काडचे पडटा हातून. अशें जावपाक जायना. दुसरे आपलो एक बरो गूड बिहेवियर करून तितलो काळ भायर सोंपोवन भायर सरपाचे हेतून आसता, तांकां सुद्दां मार बसूंक शकता. अनविटिंगली तेय हितून सकीन जावंक शकता.